मॅडम तुम्ही हांगा जनता हाऊसान कोणाक मेळपाक येला? हांव जनता हाऊसान आज मेळपाक येयलें. हे लेटर न्ही आमी DMAक केला. DMAक केल्या उपरांत हो आमचो हांगासर तारी आसा ते तारी आमच्या वास्कोचे एडमिनिस्ट्रेशन ऑफिसर आसा आनी ताका लागून वास्कोचे जायते अशें इन्फॉर्मेशन हांव तांकां दिवपाक येयलें. ऑडिटाचें इन्फॉर्मेशन दिवपाक येयलें, मागीर इस्कॉलान थंयसर कितें जाता तें सांगपाक येयलें. वास्को म्युनिसिपालिटीन आमचे लेबर कमी आसा तें तांकां सांगपाक येयलें. अश्यो जायत्यो गरजेच्यो आतां कितें आसा, चेअरपर्सन बी कॉन्सुलर सगळे डिजॉल्व जाल्या कारणान तांकां अधिकार आसा की तारीन सगळे बाकीचे सगळे जे तारी जे आसा ते थंय ऑफिसर आसा तेंच्यांनी ते एडमिनिस्टर बसल्या कारणान तांकां सगळें इन्फॉर्मेशन करपाक लागून. कित्याक हांव एक्स कॉन्सुलर 3 फावटी हांव म्युनिसिपालिटीन टर्म म्हजो आसतलो, 15 वर्सां हांवें म्युनिसिपल थंय कितें तरी बरें जावचें अशें म्हणून आमकां कोणान तरी इन्फॉर्मेशन दिल्लें की इस्कॉल जे थंयसर आसा अख्ख्या गोंयान जितली म्युनिसिपालिटी आसा, वास्कोन फकत म्युनिसिपालिटी आसा ती म्युनिसिपालिटीची आसा आनी हेकाच लागून थंय बरें लक्ष उरचें अशें म्हणून म्हजे वांगडा हांवें DMAक एक लेटर केल्लें, तें तांकां दाखयलें. DMAक लेटर आमी हेका लागून केल्लें की कारण आसा ताका की इस्कॉलाचे एक्स कॉन्सुलर आतां पळय आसा, चेअरमॅन बी जाल्ले थंय आसा, थंय ते इंटरफेर जातात आनी ते इस्कॉलाची कितें तरी गडबागडी करता काय हें तुमी लक्ष दवरचें अशें म्हणून म्हळ्यार इस्कॉल पळय आसा तेजेर वेवस्थीत भुरग्यांचेर कितें परिणाम जावपाक नाका हें आमकां दिसता म्हणून हांव तांकां मेळपाक येयलें. हांगा पळय जाल्यार इलेक्शन सरकार करिना आनी केन्ना करतले हेंय सरकार सांगिना आनी आफ्टर आपले MLAचे इलेक्शन एसेंब्लीचे जाल्या उपरांत सरकार मागीर म्युनिसिपालिटीचे करता. हांव जाल्यार सरकारान म्हणूंक सोदता कित्याक जाय मागीर तरी ते इलेक्शन, ना जाल्यार MLA कचरो MLA काडटात, गटर MLA साफ करतात, सिवरेज लायन हें आसा सिवरेजाची हें आसा तें इनॉग्रेशन MLA वता. बारीक बारीक कामां जर MLA करता जाय, पंच म्युनिसिपालिटीचे कॉन्सुलर जिल्ला बी कित्याक जाय हे सरकारान खरें म्हणजे जाल्यार सगळें बंद करपाचें आनी आपुणूच MLAनूच सगळीं कामां करपाची. जो कायदो आसा ते सगळे मोडून पोडून सगळे नाकाजाल्ली करून तेची भज्या करपाचें हें सरकाराक कळटा. पयलीं आमी आसलेले 20चे हेंच्यांनी 25 केले की आपल्या लोकांक मेळोंक जाय म्हणून 25 केल्या उपरांत परत केले. आतां कितें तरी SIR जाल्या उपरांत 21 केले, परत लोकांनी बोवाळ मारला म्हणून आतां 27 केले. म्हणजे ही नाची पळय आसा हे करत आसा. MLA आपल्याक पयलीं जिखोन हाड म्हणटा आनी मागीर म्युनिसिपालिटीचे अरे लोकतंत्र म्हणटा ते हे सरकारान अशें भाजून काडला. आमी चिकन भाजता, नुस्तें भाजता पळय तशें हे लोक चपाती भाजता तशें हे लोक कायदो सगळो भाजून खातात, कायद्यांचें सगळें उल्लंघन करतात. वायट दिसता. आज खरें म्युनिसिपालिटीचे पयलीं इलेक्शन केन्ना जावंक जाय आसलें आनी सगळे जाग्यार म्युनिसिपालिटीचे चेअरपर्सन बसपाक जाय आसले. एडमिनिस्ट्रेशनच्या हातीन दिल्यार वायट न्ही, म्हणजे कायमचें करा न्हू, कायमचें तें करा. कित्याक सगळीं MLA जर काम करता, कॉन्सुलर कित्याक जाय, पंच कित्याक जाय, सरपंच कित्याक जाय, जिल्ला कित्याक जाय, तो आनी एक्स्ट्रा पगार घालून एक्स्ट्रा मानधन दिवन कित्याक सरकार नुकसान करून घेता. सगळीं कामां तुमीच करपाची, सगळीं कामां तुमी करपाची, लोकतंत्र तुमी भाजून खावपाचें. जें काम करूंक जाय तें काम तुमचे कडेन तुमी जर करता जाय. गली गलींनी भोंवोन तुमी कचरो बिचरो काडपाचें, कित्याक नाजाल्यार तुमी ट्रकांनी कचरो काडटा, अर्दो कचरो थंय उरता, कचरो करतो घेवन वयता तुमी. तुमकां जर हें आसा थंय लेबर घेवपाचें आसा तें तुमी पळयना, थंय कितें वयर सकयल जाता तें पळयना, ऑडिट करूंक जाय तें पळयना, फक्त दादागिरी करपाची कामां हें करता. आनी थोडे कॉन्सुलर जे सरकाराचे बाने आसा ते थंयसर सगळे पाड घालपाक भोंवता. हें सगळें अशें खरें म्हणलें जाल्यार सद्याक चल्लेलें आसा. वायट दिसता. हांवें DMAकूय एक सांगलें की तुमी आतां एडमिनिस्टर बसयल्या ते इस्कॉलाची काळजी घ्या, ते इस्कॉलान कोण खंय हें करता तें थंय पळया, थंय बजट खंय पर्यंत व्हेला ह्या कॉन्सुलरांनी. एक्स कॉन्सुलर आतां तांकां आमी एक्स म्हणप कितें आसता न्ही, एखादो कॉन्सुलर खंयच्या तरी एक म्हणजे इस्कॉलाचो चेअरमॅन जाता, जावं स्टँडींग कमिटीचो हें आसता, मागीर कचऱ्याचो
जेचे कडेन म्हणजे अशें आमी रेजोल्युशन पास करता आनी वेगवेगळे आमी ते कॉन्सुलर जाल्या उपरांत करता. कॉन्सुलर जेन्ना डिजॉल्व जाले त्या कॉन्सुलरांनी थंय इंटरफेर करप नासता. डिजॉल्व जाला आतां जेन्ना नवे कॉन्सुलर जिखून येतले तेन्ना एडमिनिस्ट्रेटर आसा तो चेअरमॅनान सगळें सोंपयतलो की हें आपणें केलां, हें अशें आसलेलें आपल्याक मेळ्ळें, आतां तूं हें घे म्हणून. कॉन्सुलर जर समज ताबडतोब जर इलेक्शन जाल्लें जाल्यार जो दुसरो चेअरमॅन येता ते पयलींचो जो चेअरमॅन आहा ताका रायट आसा ताका दिवपाक. आतां एक्स जो पयलीं चेअरमॅन नासलेलो तेणें सगळें खरें म्हणलें जाल्यार एका तारीख एडमिनिस्ट्रेटराक सगळें सांगपाक जाय हें हांवें पयलीं हें अशें आसलें तशें आसलें म्हणून हेका हँडओवर करपाक जाय. थोडे कॉन्सुलर भोटे तांकां कांय खबर ना ताका लागून हांव तांकां सांगपाक येयला. DMAकूय सांगला आनी हेकाय सांगला हांवें तारीख की अशा रितीनी थंय चल्लेलें आसलेले बजेट तेंच्यांनी कसो कसो काबार केला. ते हिंदुस्तान लिव्हर लिमिटेड तेजे 15 करोड रुपया ते तेंच्यांनी पाड घातलेल्या. हे सगळें पळोवचें, हेजेर लक्ष घालचें हें आमकां दिसता. आनी सरकारा कडेन हांव विनंती करता जाता तितले बेगीन इलेक्शन घेया म्युनिसिपालिटी. आनी खरें म्हणजे जाल्यार कोर्टान केस चलता, कोर्टान तांकां दिवंक जाय की तुमची नाकरे आहा ते मागीर करा, तुमच्या टायमार तुमचें इलेक्शन करा. हे सगळें सोंगां करता. म्हाका पयलीं जिखोन हाड मागीर कॉन्सुलर पळोवया, ही तमाशा चलयल्लो आहा. लोकांनी पळोवपाक जाय की हे लोक कशा रितीनी लोकांचे जे कायदो कानून आसा ताका भाजून खाता. हें म्हाका सांगपाक हांव तांकां आज DMAकूय मेळ्ळें हांव मणेरकर साहेबाक आनी तारी साहेबाकूय हांव मेळ्ळें. तांकां सगळें हांवें सांगलां कितें चल्लां कशें चल्लां हें मातशें लक्ष दवरा. कित्याक हे गव्हर्मेंट ऑफिसर फाल्यां कितें तरी एक्स कॉन्सुलरांनी कितें तरी भानगड केल्ली आसत हेंचेर अड्ड्यार येयी म्हणून हांव सांगपाक येयलां. सिटी म्युनिसिपालिटी आमकां असो दुबाव आसा कितली तरी वर्सां ऑडीट घेवंक ना म्हणून आमकां दुबाव आसा हे पक्के आसूंक शकता. ऑडीट जायनासतना कित्याक हेंची जी मिटींग आसताली बजेटाची ताका वालोरूच आसनासलेलो. कित्याक बजेट हो इतलो म्हत्वाचो विशय हे लोक 15 मिनटांनी सोंपयताले. ऑडिटूय हेंच्यांनी कितें केलां कात केलां हें बी हांव उलयलां आनी खंय तरी उदक मुरता अशें आमकां दिसता. ऑडिटाचेर लक्ष घालप हें चड गरजेचें आसा. कित्याक ऑडीट ना जाल्यार फुडें पावल तुमी कशें उखलता हें मातशें हांव जयंत तारी कडेन उलयलां. पळया फुडें कितें जाता.